पूण आतां ते भितरले साकून येता पळय थोडे गार्बेज घेवन हांगासर सुद्दां उडयता ते सायडीचे येतना पूण म्हाका दिसना पोमुरबाचे बी येवन आलदोनचे पूण भायले येवन उडयता आसतले कितें खबर आसा उडयले गेले कामां कंटिन्युअसली गार्बेज डम आसता हांगासर चडशी असतात हांगासर चडशी आनी स्मेल जाता रातचे बिचे डेंजर सुणी बिणी भोंवता ओके स्मेल पावसांनी मातशे त्रास जाता मागीर आतां कितें करपाचें हेजें आतां हेजें म्हणजे पंचायतीन हें करूंक जाय न्ही हेंचें एक्शन घेवपाक जाय प्लेस उडोवपाची सारकी न्हू सो पंचायतीनूय कितें तेजेर एक्शन घेवपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता सो आतां कोणाक हांव म्हणूंक शकना न्हू की बाबा हांगा उडोवपाक जाय पूण उडयतल्यान पयलीं चिंतूंक जाय की गार्बेज हांगा उडोवपाची न्हू म्हणून पंचायतीन कितें एक्शन घेवपाक जाय हेचेर पंचायतीन फर्स्ट म्हटल्यार तेंचें एक रुटीन आसूंक जाय एक म्हयन्यान तरी एक ट्रीप आसूंक जाय अशी की वाटेक जी गार्बेज पडल्या तेजेर ते क्लिनींग करे आसूंक जाय My endeavor will be to try to get a solution by which I will get CCTV cameras installed in these areas so that no one can suffer and we don't have this kind of garbage hot spots. So we will try to work on this as fast as possible and I've called a panchayat for a discussion on it. They only look at me by saying a proposal was sent to the director and it has come back. It just files are going up and down. आमची आल्दोना पंचायती पासून CCTV कॅमेरा मागले तेन्ना फायल वयर गेली आनी परत आयली सांगपा नो इट इज रॉंग इट कांट बी अंडर दीस हेडिंग यू आर नॉट एंटायटल्ड बट दुसरे पंचायतीचे जाले सो वेन आय आस्क्ड द सेक्रेटरी पंचायत हाउ डीड इट हॅपन देर ही सेड नो दॅट वॉज डन रॉंगली सो वी कांट डू इट हियर सो दिस इज हाउ वी आर स्टक विथ दिस सिच्युएशन नमस्कार परत एक नवी अपडेट घेऊन हांव तुमच्या समोर येयलेलो आसा ज्या जाग्यार सध्या हांव उबो आसा ती एरिया पडटा सध्या नॅशनल पंचायतीक थेट पावर सबस्टेशन जे आसा पळय त्याच्या थेट सामकाराक सध्या आमी हांगासर आसा हांगासरलो इशू तुमच्या समोर घेवन येता तो म्हणजे हांगासर नॅशनल पंचायतीक जी एरिया पडटा थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार कितलीशीच गार्बेज जी आसा हांगासर डंप जाल्ली दिसण्याक येता बरेचशे हांगासर क्लिनिनस ड्रायव्ह जाल्ले कोण कोण खंयचे कन्सर्न ऑथॉरिटी येता ती गार्बेज हांगासर कलेक्ट करता पण जी गार्बेज हांगासर कलेक्ट करता कांयच टायमा खातीर गार्बेज कलेक्शन करता आमी जेन्ना कन्सर्न ऑथॉरिटी कडल्यान जाणून घेता तेंच्यांनी बरेचशे लोकांनी आमकां सांगलें की हांगासर CCTV कॅमेराज घालतले हांगासर पाहणी करतले अशें कांयच जाल्लें आमकां सद्या दिसण्याक येना थेट जेन्ना आमी हांगासर पावले जाल्यार आमी पळयलां की कितलीशी गार्बेज जी आसा हांगासर डंप जाल्ली आसा आनी सद्या पावसाळो आसल्या कारणान ही गार्बेज जी आसा इतली ओली जाल्ली आसा की हांगासर कलेक्शन करपाक पासून सद्या मुश्कील जाल्ली आसा इतल्यो घाणी वगैरे हांगासर सद्या मारपाक घाणी पडलेल्यो आसात की आमकां सद्या आमी उबे रावत जाल्यार आमकां उबे रावपाक सद्या जमना इतल्यो सद्या हांगासर घाणी पडलेल्यो आसा जेन्ना आमी हो इशू जेन्ना आमच्या आल्दोना MLA कडेन काडलो तेन्ना आल्दोनाच्या MLA कालूस फेरेरान आमकां सांगलेलें आसा की सद्या नॅशनल पंचायत जी आसा ही सद्या हांगासर फेल जाल्ली आसा हो गार्बेज कलेक्ट करपा खातीर आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करा की ही गार्बेज क्लीन जातली तरी केन्ना ही गार्बेज हांगासर कलेक्ट जातली ती जातली तरी केन्ना ही गार्बेज कित्याक कितलेशेच दीस जाले गार्बेज अशीच हांगासर डंप आसा आनी ही एरिया जी पडटा पळय ती हांगासर काळोख आसल्या कारणान सगळे जो लोक येता पळय तो हांगासर गार्बेज जी आसा ही डंप करीत आसा आतां हे लोक कोण हे आमकां खबर ना पूण पंचायतीन एक असो इनिशिएटीव घेवंक जाय की कोण ही गार्बेज हांगासर डंप करता पळय तेजी कितें तरी कडक कारवाय जावंक जाय वा तांकां कितें तरी फायन मारली वचोंक जाय आनी मेन मुद्दो सांगपाचो म्हणजे ही गार्बेज जी हांगासर डंप जाल्ली आसा ही केन्ना तरी गार्बेज कलेक्ट जातली हो एक सगळ्यात मेन प्रश्न हांगासर निर्माण जाल्लो आसा ह्या गार्बेजी बद्दल जितले अपडेट आमकां मेळत रावतले पळय तितले अपडेट आमी सदांच तुमचे मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे नॅशनलच्यान